करता करता म्हाका मेळोन ते विश्वासा कडेन विश्वास गेलो तो म्हाका हांव पळयता कन्फ्युजन जालें सर नमस्कार म्हाका अचानक खोकली येवंक लागले सांगता सर माझ्या घरान सगळ्यांनी गटार सोडलेले आसा पावसाच्या गटारा बरोबर पंचायतीन कंप्लेंट केल्ली आसा कोणी वयले दुप्यातले हांव कित्याक पूण हांव हें केलें तुका तुजें पंचाक सांगल्यार करून दी म्हण तुका कोणूच एक्शन घेयना पंचायत सांगल्यार आतां नाल्यार ताका सांगलें पंचायत तूं करना आहांव करून दिता तो मास्क बीन घालून येवपाक जाय मास्क म्हटल्यार हांगच्यान येतनाच म्हाका खोकली लागली राव एक मिनीट राव कितें आसता गेलें मातशें तिका पडटा तिका सांगत आसा सर पळय म्हण कितें आसता ते गट सबन गटारान सर घर भरला माझे ते मातशें तिका खंय तरी करून दी म्हटलें सत्यावन काय केलो खंय तरी करून दी म्हटलें एका आनी आमी हें करता पावसाच्या उदका बरोबर हेंच्यांनी आपल्याच्या घरातले उदक सोडला माझ्या घरान गटर काय कितें घेतलेलें तर तें कोणीचेर ती रावता ती गटर आतां ते सगळ्यांनी एकामेकांक सोडला तोच प्रॉब्लेम झगडी कशी निभावतले झगडेक प्रश्न ना सर पावसाच्या उदकाक खळी मारून दिया म्हाका बस तुका सांगलें न्हू मारून दिता तुमी सांगलां हांवें सांगलें बरें पळयता जाता तशें आज 3 वर्सां जाली सर हांव थंय आसा पळयता तेजे सर ते लोकांक लागून बाकी आहा बरें हांव पळयता सगळे फोटो हिच्या मोबायलान आसतले ह्या पंचमीच्या उलय न्ही तूं मागीर मातशें ते ती सरपंच तूं मातशें तिका पळयले विचारले सांगले पळयता हांव फॉलोअप करता मातसो हेल्प कर सर बरें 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 म्हणजे तुका वायट दिसूंक ना न्ही शाण्या हांव धांवून हांगा कित्याक येयला सांग पळोवया कितें तरी तेंच्या कानार घालूंक जाय व्हडल्या व्हडल्यांच्या कितें ती पंच सद्या आतां हेवटेन तेवटेन नाचयता म्हाका पयलें न्ही आवाज ऐकलो न्ही तुमी सगळ्यांनी कशें उलयता ते हांव कित्याक सांग पळय हांकां मतां आमी दिता दारांनी हे आमच्या येता कितें 5 वर्सान आमच्या दारान येता ते मतां मागपाक नंबर घेवपाक कितले जाण आसा हय हय पयलीं गटार काडा इतले पयस जावन येयले हांव चलत येयला चलत म्हाज्या घरा कडल्यान हांगा चलत येयला हांव कित्याक तर हेच्यात कानार आनी मनार घालपाक आनी व्हिडियो कित्याक हे तेजे हे बी करूंक ना आवाज कित्याक आयकूं येयलो पळय हांव भिना म्हणून कोणाकूच 3 वर्सां जालीं घरान गटार भरलेले आसा ही कोणूच एक्शन घेयना म्हाजी येवपाक तयार ना पळोवपाक तयार ना फक्त येवन वाज हाडटा म्हाका आं आनी लोकांच्या गटाराचें उदक वास घेवंक जाता घरान रावूं बरें हांव जोडूंक तरी वयता फटाफट घाटयांक हाडून हे उस्पून घेतले घर बरें बांदून काडटलें म्हणून राग येवपाचो न्ही हेंच्या कडेन पयशे आसा म्हाज्या कडेन पयशे ना म्हणून हांव अशें धांवता हेवटेन तेवटेन कितले पयस येयले पळय म्हाजें घर खंय आनी हें खंय आं येयले न्ही भर पावसान आमच्या दारान येता केन्ना येता तांकां गरज पडटा तेन्ना ते दारान येता आमच्या हळू उलय म्हाका एक सारकें तोंडान कितें घातलें काय ना खोकली येवंक लागता आनी आजूच हांवें गरम उदकाची बाटली घालूंक ना हेतून बॅगान म्हाज्या अशें सतयता म्हाका एक जीवन जगता हांव सगळे फोटो धाडटा कितें धाडटा तरी पण केल्लोच करिना आं पळोवपाकूच तयार ना कोण सांगपाक तयार ना